बौनुनी बणिनो पवित्र त्रित्वेक उलो मारुनो कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतर वयलो नियाळ सुरू करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस शुक्रार हांव मागतां आनी आमी कर्मेलीत याजक तुमचे संगता आयच्या दिसाच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक ह्या वेळा संतोसता. साध्या काळाच्या 10व्या हप्त्याचो शुक्रार. तर आता आमी देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. पहिल्या रायांच्या पुस्तकांतले वाचप. एलिया रात सरचे खातीर थंय एका बुयारांत भितर सरलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर त्या वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्पराच्या मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वरें मारलें. त्या वऱ्यांत दोंगर फुटले आनी कडपांचो चूर केलो. पूण सर्वेस्पर जड वऱ्यान नातलो. जड वऱ्या उपरांत भुंय काप जाली. पूण सर्वेस्पर भुंय कांपण्यांतय नातलो. भुंय कांपण्या उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो. उज्या उपरांत एक व्हडलो ल्हान आवाज आयकलो. तो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो बुयारांतावन भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें, एलिया, तूं हांगा कित्याक आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबऱ्याच्या देवा पसत उर्बेन भरलां. पूण इस्रायेलीतांनी तुजो सल्लो सांडला. तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारांनी जैश मारला. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सर्वेस्परान ताका म्हळें, दमस्का लागीं आसल्या अरण्याक फाटीं वच. थंय पावतस हजायेलाक आरामाचो राय कसो अभिशेक कर. उपरांत निमशियाच्या पुता जेहुआक इस्रायलाचो राय कसो अभिशेक कर. आनी तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल, मेहोलाच्या शापाटाच्या पुताक एलिशाक अभिशेक कर. देवाची उतर हें देवाचो ओडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनी भयणी, आयच्या वाचपांत आमी एलियाची जिविताची वा ताच्या जिवितांत जाल्लो एक वर्त अनुभवाची घडीत आमी वाचलें. हें घडीत देवाक भेटचें, दैवीक अनुभव जोडचो. एका प्रवाद्याच्या, एका व्यक्तीच्या जिवितांतलो अति गूंड, अति वर्तो आनी अति व्हडलो अनुभव म्हणयेत देवाक अनुभव करचें. आनी असलो अनुभव एलियाक जाता. एलिया प्रवादी एका सामान्य व्यक्ती पोरण्या सोल्ल्यांत एका उज्या भाशेन तो शूर आनी देवा खातीर पेटुल्लो व्यक्ती. सादारण 450 बाल प्रवाद्यांक संहार करून इस्रायलाचो देव यावे म्हणून प्रमाणीत करून दाखयल्लो व्यक्ती. पूण हें घडले उपरांत जेजेबल राणी इस्रायल परदेच्या प्रवादीक जावन आसल्या
एलियाक जीवशी मारूंक सोदता ह्या बायलेक भियोन एलिया प्रवादी फळाफळ घेवन होरेब दोंगरार लिपता. सगळ्यांनी आपणाक सांडलां. सगळ्यांच्या मुखार रावन एका नीज देवाक साक्ष जावन आल्ल्यांचो संहार केलो. आनी एका निजा देवाक हांवें साक्ष दिली. पूण आतां एक सुरो कोणी मनीस इनात, देव इना. म्हळ्यार मनोभावांत तो ह्या पर्वतार लिपोवन बसता. आनी तेन्ना ताका जाल्लो एक व्हडलो दैवीक अनुभव आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें. देव ताका भेटता. आनी देव कशें भेटता हेंच एक व्हडलें सवाल. रायचो पयलो पुस्तक आनी हेचें वाचप सांगता, बलिश्ट जड वारें आयिल्लें, पूण त्या जड वाऱ्यांत देव नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंय काप जाली, तांतीं देव नातलो. उपरांत उजो आयलो, उज्यांती नातलो. देव आयलो, व्हडू ल्हान आवाज आयकलो त्या वाऱ्यांत. देव व्हडल्या व्हडल्या कार्यांनी आमकां पळोवंक मेळना. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान संगतींनी तो आमकां भेटोवंक शेता. आमी खंयी ताका सोदता, संवसारी भाशेन आमी चिंतता. देव आसा खंयच्यागी पुण्य शेतांत, देव आसा खंयच्यागी एका कॅरिझमॅटीक प्रिचराच्या हातांत, वा देव आसा खंयी. पूण देव तुज्या काळजांत आसा म्हणलें तुवें विसरूंक नजो. तुज्या काळजांत तो वस्ती करता आनी तुज्या काळीज जावन आसा ताच्या वस्तीची सुवात. ती आमी शुद्ध धरी जाय. थंय एक नीज देव हाचें आराधन जायचें. एलियान एका निजा देवाक आराधन करूंक आनी एक नीज देव, इस्रायलाचो देव म्हणून प्रूव करूंक 450 बाल प्रवाद्यांक जिशी मारले. पूण आखरेक आपल्याच्या जिवाक तो भियेलो. देवी ताच्या वरीस भोव क्रूर जावन, वैभवीत जावन, जड वाऱ्यांत, भुंयकांपणेंत आनी कितेंगी करन असर्या करन येता कोण ना म्हणून ताणें एक्सपेक्ट केल्लें जावंक पुरो. पूण देव आयलो शांतपणांत. ह्या संवसाराक सुमी आयिल्लो एक दुबळो व्यक्ती जावन, गोरवांच्या गोठ्यांत सामान्य मनीस जावन दुबळ्या कुटुंबांत देव जायते फावटी सामान्य विशयांनी आमचे कडेन उलोवंक आशेता. जिविताच्या ल्हान ल्हान विशयांनी जावंक पुरो आमी वाचचो तो बायबल. खंयचेंय एक उतर तुजे कडेन उलयता, तुवें गुमान दिलें तर. तुजे सांगात आसचे थोडे व्यक्ती, खंडीत आमच्या शेजारा, आमी काम करच्या कडेन, आमच्या समाजेंत जायते देव बिरांदेचे बरे व्यक्ती आसात. तांचे करण्यो, तांचे जिवीत थोडे फावटी आदर्श म्हाका आनी तुका देवाक लागीं जावंक
जावंक पुरो प्रायवंतां आमच्या कुटुंबांत आसूंक पुरो आवय बापूय जाणटी तांची मावल्यां थोडी म्हाका प्रेरण जावंक पुरो. वा हांवें करचें वैयक्तीक मागणें थोडो वेळ वर विंगड बसून इल्लें जिविता वयर ध्यान करतना काळजाच्या गुंड्यात हांव येवचो तो ताळो हें सारकें न्ही. तो ताळो देवाची जागोणी. देव अशें आमच्या गणितांत आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान गणितांनी उलयता. एक असो बरो आध्यात्मीक बुग्गी संताची जिनिंगी एक प्रेरण जावंक पुरो, एक बरो इश्ट प्रेरण जावंक पुरो. आमची प्रकृती बोवारी प्रकृती आमी ध्यानीत जावन ध्यानान तें पळयलें तर जायतें शिकोवंक आसा. मनजातीतांनी झाडांतांनी प्रकृतींतांनी उदकांतांनी उज्यातांनी प्रकृतींतली हर एक जिवी देवाचें उदरस. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ल्हान ल्हान संगतींनी देवाक सोदया. सोमी म्हणटा तुज्या ल्हान भावा आनी भयणीक तुवें कितें केलें तें म्हाका केलें. देव ल्हान ल्हान विशयांनी आमकां मेळटा आनी तसलो अनुभव जोडूंक आमी आमच्या चलत्या जिवितांत प्रयत्न करया. मोगळा बापा, आमी अर्गां दिता ह्या दीस तुवें फावो केल्या खातीर. हो दीस विशेश रितीन आमकां दैवीक अनुभव असो जावं दी. आमच्या जिविताच्या चलत्या जिवितांत आज आमी तुजो अनुभव करूंक, तुजें उतर सोदूंक, तुज्या मेटांनी समकोवंक आमची मोतूच वाडय. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत कशें सर्वेस्पोर देव एलियाक भेटलो हें आमी नियाळ केलो. एलियान देवाचें मुखामोळ सोदलें आनी तें ताका थंयसर न्हय भुंयकांपणेंत, न्हय गडगड्यांत, न्हय उज्यांत, बदलाक शांत वातावरणांत, शांत हळू ताळ्यांत ताका आयकलें वा मेळ्ळें. होच विशय आज किर्तनगारी आमचे मुखार दवरता. किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुजे मुखामोळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. हांव चिंता आमच्या हर एकल्याचें जिविताचो उद्देश होच जावंक जाय. सर्वेस्पराचें मुखामोळ सोदचें. तर आमच्या चिंतनांनी, करण्यांनी आनी कार्यांनी आमी सर्वेस्पराक सोदूंक मुखार सरया. हो निचे उगट करून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुझे मुखामळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. तुझे मुखामळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारो. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? तुझे मुखामळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. सर्वेस्पोरा, तुका उलो मारता म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. ताचे मुखामोळ सोद अशें म्हणटा म्हजें काळीज तुजे विशीं. तुझे मुखामळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. तुजेंच मुखामोळ हांव सोदीत आसां सर्वेस्परा. तें म्हजे तावन लिपयनाका. तुज्या साकराक रागान पयस करिनाका.
तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. तुजे मुखामळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो इतलें हांव बरवसून आसां. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. तुजे मुखामळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांणी आयचो नियाळ आमकां दिला. तुमचे नांवी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एडना लाविटा डिसोजा कार्कळा नाक्रेतावन, एरोल सिक्वेरा दोहा कटारतावन, मॅक्लिन लॉरेन्स कार्लो अग्राडतावन, फिलिप फेर्नांडीस कुमटा दोनी हळ्ळातावन, विन्सी डिसोजा बेळमण आतां मीरा रोडतावन, कॅरल रोड्रिगस अबुधाबीतावन, फिलिप फेर्नांडीस कुमटा दोनी हळ्ळातावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन अनंती जॉन राजाजीनगर बेंगलोर तावन, फार्मिंग फ्रांसिस डिमिल्लो बोरिविली मुंबई तावन, फ्लोरिन डिसोजा कुंटीबैल कारकळ तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक अप्रुबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.